ಒಟ್ಟುಕು सर बस कोंकणी कन्नडा तुळू हिंदी तिथल्या लँग्वेज दोनशे वयर बरयल्यात. लाईव्ह म्युझिक हांवें वापरचे अभिप्राय कितें म्हण सांगल्यार मस्त तांना संगीतकार आसात तांकां एक चान्स मेळटा. मागीर तुळुआंत एन्ना येसू, मागीर आनी एक तुळू करुणामयी येसू म्हणून, मागीर ताच्या उपरांत सोम्याक नवाड्या म्हणून एक कोंकणी गीत भक्ती गितांची एक सिडी घातली. हांव मुंबय गेल्ल्या वेळार थंयसर घडले घडीत संवसारान अशें कित्याक घडता, अशें कित्याक घडता. कित्याक म्हळ्यार आतां कोंकणी कलाकारांक या कोंकणी संगीताक पाठिंबो चड ना म्हणून म्हाका भोगता.